तुझ्या दारा दर्शनी सोम्या उदार आयल्या तुझ्या दारा दर्शनी सोम्या Daniel chapter 7 verse 10. दानियेलचे पुस्तक 7वा विसूर ओळी 10 म्हणटा 10,000 times 10,000 standing before emphasizes his infinite power and majesty. 10,000 पावटी 10,000 इतली व्हरती पदवी आनी महिमा ताची. सोर पदवीदार देवा मुखार सगळ्या मनान सगळी शक्तीन सगळ्या विश्वासान सासंगी पडून नमस्कार करूया. His power is mighty. सोर पदवीदार तो, स्वर्ग आनी संवसाराचो धनी तो. ताची नदर दर एका मनशेचेर, दर एका कश्टवतल्याचेर, दर एका दुखावलेल्या आपले रोसणीचेर आसा.
सगळ्या काळान सगळ्या युगान सर राष्ट्रामध्ये ताचे नाव व्हड जावं.
पातक्यां खातीर सोर्स जाणून संवसारान आवायला. भाग्यवंतां खातीर न्हय पूण पातक्यां खातीर. पिडेवंतांक वयसाची गरज. होय दुनिया आमी ती पिडेवून. तरेकवार पिडा, मनाची पिडा, भावनाची पिडा, कुडीची पिडा, आत्मेची पिडा, हे सगळ्याक तूं वखद. हे सगळ्या पातकाच्या भारान चेपलोल्यांक तूं आमचो देखयणार, तूं आमचो दोतोर आनी वैज. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमची उतरां, आमच्यो करण्यो, दुनिया म्हजें उतर तुजें उतर जालें ना. म्हजी वागणूक तुजी जाली ना. म्हजें खोटेपण आनी म्हजें मेळेपण तूं धुवन काड. Book of Isaiah chapter 1 verse 18 and 15. कितली लाल तांबडी पातकां आसा तुमची. हांव तुमकां धुवन बर्फा वरीं दवफूल करतलो. I will make you whiter than snow. I will make you whiter than snow. Thank you, Jesus. Yes, Lord, I trust. And Lord, I surrender all my wickedness, Yes, Lord. my anger, Yes, Lord. my lust, my greed, Lord. my pain, my shame. Lord Jesus. All my wickedness I surrender. Yes, Lord. दुनिया हे सगळें म्हजें खोटेपण हांव तुज्या हातान घालतां. आनी तुजी काकलूत, तुजी दया, तुजें बोगसणें हे वेळार काल तिका येवन मागता. Gesù आयल्या तुझेसी घेवन मोचे जिवी. Gesù आयल्या तुझेशी. Gesù आयल्या तुझेसी दुल्हा दोतोरेची. दुला दोतोरेची. तुका दुखयलो सोमिया. तुका दुखयलो सोम्या. म्हज्या पातकांनी. मोच्या पातकांनी. कालीस तुजें पिसुरलें. कालीस तुजें पिसुरलें. म्हज्या कोन्यांनी. मोच्या कोन्यांनी. जेजू आयल्या तुझेशी. Gesù आयल्या तुझेसी घेवन म्हजे सोरजी. घेवन मोचे सोजिवी. Gesù आयल्या तुझेसी दुला दोतोरेची. तुका दुखयलो सोमिया. तुका दुखयलो सोम्या. म्हज्या पातकांनी. मोच्या पातकांनी. कालीस तुजें पिसुरलें. कालीस तुजें पिसुरलें. म्हज्या कोन्यांनी. मोच्या कोन्यांनी. हांव चुकलो सोमिया तूं बोगस म्हाका. हांव चुकलो सोम्या. तूं बोगस म्हाका. हांव चुकलो सोमिया. हांव चुकलो सोम्या. केन्नाच
साडी नाका हांव चुकली सोमिया हांव चुकलो सोम्या तूं बोगोस म्हाका हांव चुकलो सोम्या केन्ना साडी नाका हांव चुकलो सोम्या तूं बोगोस म्हाका हांव चुकलो सोम्या केन्ना साडी नाका जिवीत तुजें जीव तुवें दिलो सोम्या करूंक म्हजी सुटका करूंक म्हजी सुटका रगत तुजें वारयलें रगत तुजें वारयलें लागून ह्या पातकांत म्हज्या लागून ह्या इतलो मोग म्हजो इतलो केलो मोग तुजो केलो चिंतलें ना म्हज्या देवा चिंतलें ना म्हज्या देवा काकूत कोर म्हूण मागता काकूत कोर म्हूण मागता दुनिया ह्या चाकराक तुज्या दुनिया ह्या चाकराक तुज्या जीव तुवें दिलोय सोम्या करूंक म्हजी सुटका रगत तुजें वारयलें लागून ह्या म्हज्या इतलो मोग म्हजो केलो चिंतलें ना म्हज्या देवा काकूत कोर म्हूण मागता दुनिया ह्या चाकराक तुज्या हांव चुकलो सोम्या तूं बोगोस म्हाका हांव चुकलो सोम्या केन्ना साडी नाका हांव चुकलो सोम्या तूं बोगोस म्हाका हांव चुकलो सोम्या केन्ना साडी नाका हांव चुकलो सोम्या तूं बोगोस म्हाका हांव चुकलो सोम्या केन्ना साडी नाका Hebrews chapter 4 verse 16. Come before the throne of grace and mercy. There you will find abundance of His love, mercy and grace. Everyone really cheat to the officer Ruri Soda. देवाच्या सिंहासनामुखार येयात. फावो त्या वेळार तुमकां काकलूत आनी दया मेळटली. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सूर पदवीदार देवान म्हाका बक्षिला आनी म्हाका नवो मनीस केला. हें गोड काळजांत दवरून म्हजें फाटलें सगळें
ताणें दूर म्हाका नितळ केला आनी एक बरवसो उदेसून द पर्सन ऑफ होप इन माय गॉड. आय एम अ न्यू क्रिश्चन. आय हॅव होप इन द लॉर्ड. सोम्या सवे म्हाका बरवसो आसा. जेजू क्रिस्ता सवे म्हाका बरवसो आसा. देखून आर्गांदी वाखाणी कर, स्तुती कर, ताची महिमा स्तुती गाव. सगळी उभी रावया आनी आमचे सगळें दूख घालून ताका वाखाणीन ताळे भिडून ताची स्तुती गावया. खुशाल जावया. Trading my sorrows, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of my Lord. I'm trading my sorrows, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. I'm trading my sickness, I'm trading my I'm trading my pain, I'm laying them down I'm laying them down for the for the joy joy of the Lord. I'm trading my sickness I'm trading my sickness, I'm trading my pain I'm trading my pain, I'm laying them down I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्विस बोर्ड तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे असो. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजू आख्या गालिल्यान भोंवून फिरून तांच्या देवस्थानी शिकोवण दितालो. देवाचे राजेची शुभ वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदीं सगळ्या जिन्सांचो पिडारूप बरो करतालो. ताचें नांव आख्खी सिरीन गाजलें आनी सुमेस वायटकारांक साबार जिन्सांचे पिडीन आनी कोश्टां दोगांनी वळवळटल्यांक देंवचार बसलेल्यांक मुल्लूक मारलोल्यांक आनी आरीन पडलोल्यांक ताची सशी हाडटाली आनी ताणें तांकां बरीं केलीं. गालिल्या तावन 10 नगराच्या प्रांतांत तावन जेरुसलेम तावन आनी जुद्यान तावन जॉर्दानाचे पोलतोडी तावन येवन लोकांचो वड उर्बोजी ताच्या फाटल्यान वेताल्यो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें वाकाने तुका क्रिस्त. बसुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise God. हालेलुया. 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 सगळे व्हडल्यान हालेलुया. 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 म्हाका चिनू बरें देवा उतर हें. Matthew chapter 4 verse 23 to 25. तुमच्यानी बायबल उक्ते करूं येता. Matthew chapter 4 23 to 25. पावडीनो जायतो लोक जेजू फाटल्यान वेतालो आनी तांतलो सगळो लोक बरो आसलो लोक जेजू फाटल्यान वेतालो. वय कितें आयकलां तुमी? आ बरो आसलो लोक बरो आसलो तो वो बरो नासलो तो? नासलो. बरो नासलो तो. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कसलो कसलो लोक जेजू फाटल्यान वेता ते मेळ्ळा. कोण सांगता कसलो लोक मेळ्ळा आमकां? कसलो कसलो लोक मेळ्ळा? कसलो लोक? कुड्डे. आरेन आसलो. आर जाल्ली कोणाक नाका. पॅरलायज कोणाक जाय? नाका. पॅरलायज नाका. आरेन आसलो लोक. दुसरो लोक असलो मुल्लूक मारलोल्या. कसलो? मुल्लूक मारतल्या. मोल्लूक मारलो. मोल्लूक म्हळ्यार कितें? फिट्स. फिट्स. एपिलेप्टीक फिट्स. केन्ना उज्यान पडत, केन्ना उदकान पडत, केन्ना वयसान सकलत पडत. तांकां बी बरवस्सो आसा ना. फिट्स. मोल्लूक मारलो एकटो ना. जायतो लोक तो मोल्लूक मारलो लोक आसलो. आनी कसलो लोक आसलो? देंवचार बसलोल्या. देंवचार बसलेलो लोक. देंवचार बसले लोकांक जेजू सुशी हाडले. देंवचार बसले. आरेन धरलोले आनी खंय खंय तावन थोडीं नांवां दिल्यात थंयसर. खंय खंय तावन सुद्दां नांवां सुद्दां फ्रॉम वीच पार्ट ऑफ द ज्युईश नेशन. खंय खंयच्यान आयलो लोक. गालिलिया थावन 10 नगरांच्या प्रांतात थावन 10 देखालोक. 10 सिटीज. व्हडल्यो सिटी त्यो व्हडलीं राष्ट्रां जावं येता. 10 डेकालोग म्हण तातल्यान आयल्यान. मागीर जेरुसलेम थावन जेरुसलेसान आयली आनी खंयसान आयली? जुदेया थावन जुद्यांतान आयली आनी खंयसान आयली? जॉर्दाना पोलतोडच्या प्रांतात. सगळो होल जेरुसलेम. कितले पयस सिरियासान आयला लोक. सिरियातान आयला. सिरिया पयलेच मेळटा सुद्दां. सिरियासान लोक आयलो फ्रॉम डिफरंट कंट्रीज. सिरियक गाजले.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ती आरेन धरताले ते चलोंक बरें आसले तेका लागून चलून आयले ते कितें आसता तें मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट कसलो लोक आसतलो कशे आयले ते हा वाऱ्याचेर हा हाडल्यात तांकां देवा सशी हाडल्यात तांकां आनी एक बायल म्हाका सांग लागली फादर म्हजी एक निमणी आस आसा कितें गे ना म्हळ्यार हांव धरलेली आसा पूण म्हाका एकूच फावटी डिवायन रिट्रीट सेंटर म्हणटा थिंगा पळोवंक जाय हांवें जायत जाणां सांगलें म्हाका मातशें व्हरात म्हूण म्हाका मातशें व्हरात म्हूण आगे आमी बरीं आसली वचना आनी तुका कितें करूंक थिंगा ना फादर हांवें आयकलां जाय जाणां ती पडलोली मोडलोली कोणाक नाका आसली ती बरी जावन आयल्यात देखून म्हाका एक आस आसा खंय वचूं थंयसर वचूं पूण हांव नको म्हजी आस तशी उरत जाल्यार तिका आस दुडवांची ग्रेस्कायची दान दौलतची बाटा बेसांची आस ना तिका आस एक फावटी हांव थंयसर वयतली हांव थंयसर वेतली आनी देवाक अनुभवतली प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. चडशी बरी ना जाल्यार कितें करतात आमी देवाची येता हांव हा थोडी दोतोराक गेली वचना म्हणटात हांव हिंगाच मोत्ता म्हणटात बाबडी न्हू बरी ना तेन्ना न्हू म्हाका दिसना बरी आहा तेन्ना चड पूण बरी ना तेन्ना उदीक देवाशी येवपाक जाय प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हो लोक सगळो जेजूसाची आयला कितले चलून आयले नको कितले किलोमिटर कितले दीस चलून आयले नको दिसांचे दीस आनी सगळी बरी न्हय ती बरी न्हय ती जेजूशी आयल्या येवपाक एकूच कारण जेजू तांकां कितें आ बरी करता घडी वखदां केली दोतोर केले हांगा गेली सगळ्याक गेली पूण तांकां पेकोवणी आनी भरवसो ना तेजो निमणो आनी एकूच भरवसो तो म्हणल्यार कोण व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी जेजू भेटूया व्हडल्यान व्हडल्यान मोगाचे न्हू जिन्सा भाशेचे पिडेवंतांक पेकयली पूण सकयल थोडेच मेळिल्ले हांव लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो कोत्तालो एक न्हू दोग जाण नांच दोग माद्री भयणी बोडकुणी आसात ते दोग माद्री भयणी खातीर मागुया कित्याक न्हू तांची बोगलांड्यां घालून तांकां बोडकुणी दवरलेली आसात आनीक ती चेडवां फ्रॉम छत्तीसगड तूं आग्रा हांगासर वेतालीं पयर सांगलां हांवें कित्याक छत्तीसगड हांगासर जी गरीबसाण पडे आसा ती गरीबसाण पळोवपाची ना शिक्षण व्हडलें ना भलायकी व्हडली ना पूण जायते आमचे पाद्री माद्री हे ट्रायबल गरीब लोक तांकां वयर काडूंक वावरतात तांकां शिक्षण दिवंक तांकां सर्वीस दिवंक तांचें जिवीत उदीक वयर सरूंक पूण जायत्या वायट मनशांच्या मनांत हें वचना आमीच ग्रेस जावंक जाय आमी शिकल्या आनी कोणें शिकोवंक जायना देखून हे भारतान क्रिस्तांवां उदीक आनी उदीक कोश्टवता ही दोग माद्री गांवांत केरळाच्यो त्यो वावर कोत्तात आग्रा हे उत्तर प्रदेश थंयसरल्या लोकांक वखदां थंयसरल्या लोकांक सांगात दिवप आनी तांकां जॉब दितात ती म्हणल्यार
छत्तीसगडात हांगासरलीं भुरगीं थंय वचून सेवा करतात. थंय 2 जाण माद्री हे चेडवां खातीर आयिल्ल्यो. तांकां कोणें वायट करिना जावपाक तांकां व्हरोंक म्हूण. पूण हे 2 माद्रींचेर बऱ्या मनशांनी न्हय, अशा मनशां खातीर मागूंक जाय, आक्रमण केलें. तशें हांव नोको रिसंटली तुमी जम्मू काश्मीर पेलगांव म्हणटा थंयसर गेल्या वर्साक हांवूय गेल्लो. थंयसर ह्या खोट्या मनशांनी आक्रमण केलें. तशीं दुर्ग म्हणटा थंयसर ह्या छत्तीसगड हांगासर हे माद्रीचेर वायट मनशांनी आक्रमण केलें. आनी अशीं हे दोगूय माद्री आनी तांकां पावोवंक एकटो तांचो भाव कोण आयिल्लो, तिगूय जाणां बडकोणी आसात. ह्या माद्रींचेर असले आरोप घातल्यात तीं ह्या असले चेडवांक व्हरतात आनी कुडीचो धंदो करतात म्हूण. केदें व्हडलें पातळ. हांव जाणा कितली माद्री आनी कितली पाद्री प्रॉस्टिट्युशनाक येतात, तांकां भायर काडूंक आवडटात. थोडी मेल्यान देखून जे असलो धंदो करता तांकां भायर काडूंक, तांकां बरें नवें जिवीत दिवंक वावरता आसतना तांकां जायतें भोगचें पडटा. पूण हे माद्रीचे आरोप घातला तो म्हणल्यार पयलीं तांकां सांगलें कन्वर्शन करूंक वतात म्हूण, तांकां धरून बदलूंक वतात म्हूण. मागीर तें चलना देखून तांच्या हातांत घातलां तें म्हणल्यार ह्युमन ट्रॅफिकींग, मनशाचो धंदो वो कुडीचो धंदो मनशाक विकूंक ह्यो माद्री वतात म्हूण. आजून तांचे कडल्यान पुरावे जाले ना. तांतले एकटे चेडवान आयज अशी एक टेस्टिमनी दिल्या. ती म्हणल्यार अशी, 6 वर्सां फाटीं तांचो आख्खो घोराबो क्रिस्तांव जालो. आनी रिपोर्टर ताका विचारता, तुमी कित्याक म्हूण क्रिस्तांव जालीं? तुमकां कोणें पयशे दिले, कोणें तुमकां फटयलीं, कोणें तुमकां भिवयलीं आनी तुमी क्रिस्तांव जालीं? आनी तें 20-22 वर्सांचें चेडूं म्हणटा, ना, कोणें आमकां फटोवंक नात, कोणें आमकां पयशे दिवंक नात आनी कोणें फोर्सूय बी करूंक ना. पूण ते कितें सांगता, 6 वर्सां फाटीं म्हणटा हांव जल्मांतान म्हणटा बरें नासलें आनी म्हजें आख्खें जिवीत म्हणटा दुखेस आनी पिडेचें. आनी 6 वर्सां फाटीं म्हणटा नारायण नगर म्हणटा थंयसर हांव गेलें आनी थंयसर हांवें देवाचें उतर आयकलें. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचें उतर हांवें आयकलें. आयज आमकां पयलें म्हणल्यार जेजू आख्ख्या गालेन भोंवून फिरून देवस्थानी देवाचें उतर कितें करतालो? पुरगट. देवा उतर बरें आयकूंक जाय. आनी चेडूं सांगता नारायण म्हणटा तें नगर थंयसर म्हणटा देवाचें उतर पुरगूट जातालें. आनी ह्या गांवांत हांव देवाचें उतर म्हूण आयकूंक गेल्लें. आनी हें देवाचें उतर आयकोता म्हजें जिवीत बदल्लें. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. जिवीत बदलता जें हांव जल्मांत तावन कोश्टवतालें, म्हाका बरवसो नासलो, म्हाका दोतोर नासलो, म्हाका वखद नासलें. ते जेजून आपल्या रोगतान म्हाका पिकयलें. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजून म्हाका पिकयलें. जेजू कोण हांव नको आसलें. जेजू कोण हांव नको आसलें. आनी कोणेच म्हाका सांगूंक ना हू इज जीसस. पूण हांवें हे पिडेचे वेळार जेजूक अनुभवलो. आनी ह्या खातीर जेजू फक्त दोतोर, जेजू फक्त पिकयणार, जेजू फक्त सरवंडार, जेजू सगळें जिवीत आसा. हें आमच्या
कुटुंबान सोत मारले आनी ते सांगता म्हजी आमी सगळीं 5 जाणां भाव आनी भयणी आनी आवय बापूय 7 जाणांनी आमचे कुशीन जेजू आमच्या कुटुंबाचो सरवंडार जेजू ह्या संस्थेचो पिकोवंडार म्हूण आमी 6 वर्सां फाटीं बातून घेतलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हे तरणाट्याक जायते भशेन भिवयलें. तुवें अशें सांगूंक जाय, तुवें तशें सांगूंक जाय, तुवें तशें सांगनाय, कातरतले आमची तुमच्या घराक उजून लासून उडयतले. हे तरणाटे भियेले ना. हे तरणाटे खातीर एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान म्हणटकूच भावा भयणीनो, जीजस इज अ हिलर. हेजोत अशें सांगूंक सोदना हांव. दोतोरेक वचूं नाकात. ना, वसात. वखद घेनाकात, घेयात. पूण दोतोरेक वेता आसतना, वखद घेता आसतना मागणें करूंक विसरनाकात. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 38. देवान दोतोर आनी वखदां देवान केल्या. दोतोर देवाच्या नांवान हे वखद दिता. दोतोराच्यान वखद दिवं येता. कितें दिवं येता? कितें दिवं येता? सांगात एकामेकाक सांगात. देवा दोतोराचें कितें दिवं येता? सांगात गो एकामेकाक सांगात. वखद दिवं येता. पूण पेकोवणी दिवपाक दोतोरा कडेन जायना. वखद दिवपाचें काम, गाय बांदपाचें काम कोणाचें? कोणाचें? लॉरेन्स. गाय बांदपाचें, वखद दिवपाचें काम दोतोराचें. पूण पेकोवणी हाडपाचें काम कोणाचें? कोणाचें? जेजूचे. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणून 2 दीस फाटीं एक बायल येयली फ्रॉम सालसेत, बाबडी बोंगो. हे गांवांत येता आसतना कश्ट वतात. फादर हुंयचर बाबा फादर हे हुंयसर कितली बाबडी कश्ट वतात. हे गांवांत सोदूंक येता आसतना न्हू 5 बॉटली हाडल्यात. 6 बॉटली अडेच लिटरांच्यो 6 बॉटली हाडल्यात. फादर कोण जाणा हांव केन्ना पुतून पावतलें म्हूण. फादर सोदून थकली रे फादर. हांगासर येता म्हळ्यार हांव थकली हे गांवांत. पूण म्हाका येवपाकूच जाय आहलें. तुका व्हरून हुंयच्या संवसाराच्या कोणशाक दवरला फक्त सोदूंकूच जाय आहलें फादर म्हाका. हांव थकली तरी आसतना फादर हांव पावलें. कित्याक न्हू ती 6 म्हयन्यांनी वो एक पावटी येता, कुमसार करता, मागणें करता वयता आनी 6 तरी बॉटली हाडल्या उदकाच्यो. आगो इतलें उदक कित्याक हाडलां गो? ना फादर, हांव दिसाक 1 ड्रॉप ऑफ दॅट होली वॉटर एक थेंबो घालता. आनीक न्हू फादर तूं सोत मानचो ना. आनी तें पियेता हांव. आनी मागीर कितें जाता? ना फादर, ते पियेले उपरांत म्हजो धाकटो भावात फादर तो पियेले उपरांत न्हू ते डे इज वाव, बरो दीस म्हणटा. ते म्हणटा आतां एक आजमेत काबार जालें. इगोजी कोळोसून कित्याक हाडलो ना ते दिल्यार बरें आहात. तेका लागून म्हणटा 6 बॉटली हाडल्यात भरून उदकाच्यो अडेच लिटरांच्यो. अतिचो भावात हे बाबातान हांव जियेता फादर दोतोरान सांगलां ही टॅबलेट घे म्हूण. टॅबलेट घेता आसतना म्हणटा 1 ड्रॉप घालता म्हणटा. कसलो? आजमेताचो. आनी जेजू सांगता म्हणटा जेजू हें न्हू हें बेश्टें उदक न्हू, तुज्या ओड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक म्हाका नितळ करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पूण बाबडी न्हू जेजूचो जाय जाणां पाटलाव करतात. जाय जाणां
millions people following Jesus. Each one has their own reason. एक एकट्याक आपापलो कारण आसा, आपापलो अनुभव आसा आनी ते खातीर ती जेजूचो पाडलाव करतात. म्हणजे बाबा न्हू पवित्र पुस्तकान जायते कडेन मेळटा जीजस इज अ हिरो. जेजू पेकयणार, जेजू पेकयता, जेजू मनशाक पेकयता. आयज आमी आयकलें सगळ्याक तो भोंवता आसतना सगळे भाशेचो लोक ताचे सशी आयलो, सगळे भाशेचो. आनी सगळ्यांक ताणें कितें केली, कितें केली, सगळ्यांक. आनी सगळे भाशेच्या पिडेक ताणें बरी केली. देवाचें उतर आमकां सांगता पळयात लास्ट वर्स, लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो सगळो. खंयचो पिडा रोगाक वखद ना अशें जेजू लागीं ना, पूण सगळ्या पिडेवंतांक तो बरो करतालो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ताणें कोणाचें तोंड पयलें ना. जाय जाणां म्हाका अशें म्हणटा, फादर आमचे GMC हेज्यान बरें हॉस्पिटल गोंयांत ना, इतले बरे दोतोर बी नात, पूण फादर थिंगान वळख आसूं जाय, वळख आसूं जाय. वळख आसल्यार तुका बरो ट्रिटमेंट मेळटा आनी बेगीन मेळटा. पळय गो बाय, जावं येता तूं सांगता तें. पूण जाणा ते GMCन कितलो लोक आसा तो, थोडी बारी बेडां आसनात, सकयल दवरलेली आसतात. त्या वॉर्डाची थोडी बेडां ना सकयल आसतात, आनी थोडी बारी सकयल रावन तरी आसली वखदां घेतात. ना ना फादर, थोडी बारी न्हू वळखीचे आनी व्हडले व्हडले कोण आहा न्हू तांकां बेडां, तांकां सगळें मेळटा. आगो जावं, हें आमचें मनीसपण. मनीस मनशाचें कितें पळयता, तोंड पळयता, पूण देव मनशाचें तोंड पळयता ना. देव मनशाचें काळीज पळयता. आनी जेजून सगळ्यांची तोंडां पळयलीं नात, पूण कितें पळयलें, तांचें काळीज पळयलें, तांचो भावात पळयलो, तांचो विस्वास पळयलो, आनी सगळ्यांक कितें केली, पेकयलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनीक लोक कसले कसले लोक घेवन येतात ते पळयात. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 30 देवा उतर पळयात. 15:30. आनीक कडेन मेळटा कसले कसले लोक जेजूशी येता तो मेळटा पळयात. आनी लोकांच्यो उरपोंची थोंट्यांक, कोण कोणाक घेवन आयलीं, खोड्ड्यांक, कुड्ड्यांक, कुड्ड्यांक, थोंट्यांक, मोन्यांक आनी मोन्यांक आनी जायत्या हेरांक घेवन ताचे सुरशी आयल्यो. आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरी केली. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्यांक बरी केली, सगळ्यांक बरी केली. तुका आनी म्हाका ताच्यान बरी करूंक जायना, जाता वो जायना. पूण आमी कितें करता, बाबा दवरतात, विस्वास आसा, तो जेजू आयज लेकून ह्या उंड्याच्या रुपान आसा. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. थंयसर फुडें सरून जेजून गालिलेच्या दर्या देगेर गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो. आनी लोकांची उरपोशी थोंट्यांक, कोड्ड्यांक, कोडकारांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी जायते हेरांक घेवन ताची सशी आयलो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं
आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरी केली. मोनी उलयतात, खोड्डीं दोंड जातात, थोंटीं सारकीं जातात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन त्यो उरपाची अजाप जाल्यो आनी इस्रायलच्या देवाक परकटूंक लागल्यो. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका न्हू आयज हांव जेजूचो पाटलाव करता. हांव कित्याक पाटलाव करता? म्हजो अनुभव कितें? म्हजो अनुभव कितें? जाय जाणां न्हू बरें मन ना, बरें मन ना. जाय जाणांक पेकोवणी मेळना कित्याक ती जेजू पेकयता हें स्वत मानिना, स्वत मानिना. बाबडी न्हू पयलीं देवा उतर बरें करून आयक. कितें आयक? कितें आयक? देवा उत्तर. देवा उतर आयक, देवा उतर आयक. आनी ते देवा उतर बोगोर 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 म्हूण ते जियेता तें उतर. देवा उतर जियेता तें उतर बोगोर बोगोर म्हूण. पवित्र पुस्तकान हे देवा उतरा वरवीं जाय जाणां पेकोळी मेळटा. प्रवृत्ती करात पण आमी देवा उतर आयकूंक सोदिना. मॅथ्यू चॅप्टर 8 verse 8. कशी पेकोळी मेळटा? देवा उतरा वरवीं पेकोळी मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 8 verse 8. पुर्ती पाळून सोदपोतीन म्हणलें, सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. सगळीं बरोबर. सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. पूण एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. बाबडी न्हू दर मिसाक आमी म्हणटा हें उतर. Lord, I am not worthy to receive. देवा उतर आयक. देवा उतर परतून परतून मनान दवर. देवा उतर मनान दवर. दुसरी पेकोळी मेळपाक आमचे कडेन न्हू एक बरो संस्कार आहा. खंयचो संस्कार तो? खंयचो संस्कार? कुमसार. कुमसार. कुमसार बरें कुमसार करप. बरें कुमसार करप. बरें वखद घेवप. बरें कुमसार करप म्हणल्यार बरें वखद घेवप. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवा उतर काजां मनां दवरता बाबात वाडटा. जायते जाणां आमकां बाबात ना. जायते जाणां आमकां बाबात ना. जाल्यार जालें. जाल्यार जालें. ना जाल्यार ना जालें. म्हणटरी हो बाबार्थ बी तुज्या काळजांत दवरप एकदम गरजेचीं. ती आमकां बायल मेळटा. ती बायलेची खबर घेया. मॅथ्यू चॅप्टर 14. 14:34. मॅथ्यू चॅप्टर 14 verse 34. एक बायल मेळटा. उक्ती करात. मेवला? मॅथ्यू 14:34. आनी पेले तोडी पावतूच ते जेनेरात ते गांवांत गेले. ते गांवच्या मनशांनी ताका वळखतूच चारूय कडेन सांगून धाडलें,
तेन्ना समेज वायटकारां ताची शीं हाडली. ताच्या आंगोस्ताची देगेक तरी हात लावूं दी म्हूण ताचे लागीं मागताली. आनी हात लायलो तितली सारकी बरी जाली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. 12 वर्सां रगपाट जाल्ली बायल मनान कितें म्हणटाली? त्याच्या अंगोस्त्राकूच ताच्या आंगोस्ताची देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. बरी जातली. आनी तिणें लायलो आनी ती बायल बरी जाली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हाका जेन्ना जायते जाणां आमी न्हू देवा उतर आयकनात. I was in Sant Esteban. आनीक असो स्वतांचे भाशेन विजिटाक गेलो. सो फर्स्ट टायम. आनी एक बायल कोणागेर सारून मारताली आनी धांवून धांवून आयली. आनीक ती बायलेन पयलेंच म्हणलें, फादर हांव क्रिस्तांव न्हू, हांव आय एम नॉट क्रिश्चन. अगो बाये, क्रिस्तांव न्हय जाल्यार कितें जालें? फादर म्हणूंक लागली, मातशें म्हजे हात दवरी, आनी दिमी घातली. आनी हे वस्तुरीचेर हांवें जेजूच्या नांवान मागणें केलें, जेजू तूं सगळ्यांची पिडा रूप तुवें बरें केलें. सगळ्यांचे जात कात धर्म हुंयचे कातीचे हुंयचे हें तुवें पयलां ना. सगळ्यांचे. जेजू ही बायलेक तुजी भावात आसा. ही बायलेक एका यादनिका क्रिस्तांव न्हय, तें आनी पर्सन क्रिस्तांव न्हय. हे लोबाक बडी तिणें पयलो आसतलो. आनीक तिणें हें म्हणलां, म्हज्या मना हें मागणें केलें. आनी ती बायलेन म्हाका अशें सांगलें, फादर म्हणूंक लागली, हो म्हजो हात न्हू 12 वर्सां जालीं कुसता. कितें जाता? कुसता. आनी हो हात कुसता आनी म्हजें वावर करूंक जायना. पूण कशें म्हणची येतली? हांव तर वावर करिना, जेवण खाण कांय पडना. पूण हात कुसूं ना जाल्यार मरूं. वावर करून पोटाय करूंक जाय. देखून मागणें आनी हांव गेल्या उपरांत आनीक 8 दिसांनी ही बायल आनी हुंयचे कडेन मेवली. आनी पोत्तून ती सारून तिका दवरली आनी पोत्तून धांवन आयली. आगो बाय, तूं कोणागे कामाक आयला पळय, तुजें पयलें काम कर. ना फादर, कामाचें मागीर पळया. आनी 12 वर्सां जालीं हो हात कुसतालो. तो म्हणालो 8 दीस जाले तूं म्हाका मेवल्यार हो हात म्हणालो कितें जाला न्ही, तो जायत गेला. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. व्हडल्यान एक काळ्यांची भेट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी एक दिसा असोच हांव हुरीस मिलाक वयतालो. आनी हे सायडीन येवपाक पयस पडटा म्हूण ते सायडीन फेरीन येयलो आकाडा धांवजी. आनी फेरीन असो तेस कोत्तालो. तेस कोत्ता आसतना लोभ घालनासलो. एक बायल आयली आनी पुतून दिमी मारली. आगे बाये, आनी फेरीन ती सगळो लोक पळयता. उबी राव म्हणलें. ना, उबी रावलें ना. फादर, मातशें तूं कितें घेयना आहा तें म्हजें मातशें दवर आनी म्हजें मागणें करूं. ती बायल म्हणूंक लागली, फादर हांव क्रिस्तांव न्हय, पूण म्हजें मातशें मागणें करी. हांवें म्हणलें कोत्ता, मागणें केलें आनी ते सगळो लोक पळयतात फेरीन. सकाळचो जायतो लोक आसता ते फेरीन. सगळो लोक पळयता. मागणें केलें आनी हांव गेलो. कांय दिसांनी म्हाका ते आंकड्यार ते कोपेलां आमचें थिंगा रेतीर करून वचपाचो आहलो.
ती सायडीन वयतालो कोणें रस्त्यारूच आडयलो जाय ते म्हाका 2-3 म्हयने जाले आसले. फादर तूं न्हू तो थिंगा मेळ्ळो तो धावजीचे फेरीन तूं फादर न्हू तो. आनी हांवें म्हणलें पळय हांवूच तो. उडक आसा तुका? हांव न्हू मरणाची तुडेर पावलोली. दोतोर सांगता तुका आनी कांय करूंक जायना. पळय तुज्यान घोट हांव. आनी दोतोर सांगता आतां वखद घेयनाका. ह्या थोड्या मनशांनी न्हू म्हजोय बी भावात वाडयलो आनी जेजू हो कितें करपी पिकोवपी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू पिकोयनार. ताका सगळीं सारकी जात कात धरून पडनासतना सगळ्यांचे घाय सगळ्यांचो देव मोग करता. सगळ्यांचो मोग करता आनी सगळ्यांचो भार आमचें उणेपण आमची पिडा ताणें आपणाची घेतली. कोणाची घेतली? आपणाची घेतली. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्यांचो भार ताणें आपणाची घेतलो. पूण आयज जाय जाणां आमी आमचो भार घेवन आमी जिवंक सोदता. थोडी यंग थोडी ओल्ड. म्हाका न्हू जायते पावटी म्हजी जायती जाणटी फ्रेंड आहात. थोडी तकली बरी तितली न्हय बट न्हू एक वेळार ती बरी नासली. थोड्यां कडेन चलों जायनासलें. थोड्यां कडेन तकली बरी नासली. पूण हांव देवाक आर्ग दिता हे भयणींनी हो सगळो भार कोणाचेर घातलो? जेजूचेर घातलो आनी जेजून तांकां पेकोवणी दिली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाची उतर अशी म्हणटा. फर्स्ट पेद्रूची पयली चीट First Peter chapter 2 verse 24. उक्ती करात. उक्ती केला. पेज नंबर 2214. जाय जाणां आपलो भार घेवन जेवपाक जायना. टेन्शन घेवन जेवपाक जायना. भिरांत घेवन जेवपाक जायना. पिडा घेवन जेवपाक जाता. आय हॅव सो मेनी एग्जाम्पल. पण कॅन्सर HIV खंयचें दुयेंस पिडा घेवन जेवपाक जाता. पूण टेन्शन भिरांत आकांत भार स्ट्रेस एन्झायटी हे घेवन जेवपाक Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. First Peter chapter 2 verse 24. Page number 2214. बरें कोण वाचत पयलीं वाचत. सी दॅट मेवला सगळ्यांक. कोणाक बायबल आहा तितली उक्ती करात मातशें पळयात. सगळीं बरोबर. कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाट करून देवाक मानतात ते भाशेन आमी जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यात. ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्यात. टेक अ बर्डन. कम ऑन. दुयेंस सगळ्यांक येतलें. सगळ्यांक. पूण तुजो भार तुजें टेन्शन तुजी नैखारी विस्तार देवाक भेटय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया